डीड ऑफ रिलिंक्विशमेंट म्हटल्यार कितें? रिलिंक्विशमेंट म्हटल्यार खंयच्याय प्रॉपर्टीर समजा तुमचो हक्क आसा, रायट आसा, शेअर आसा, तर तो तुमी सोडूं शकता, रिलिंक्विश करूं शकता. खुबश्या वेळार जेन्ना आवय बापूय एक्सपायर जातात तेन्ना एक ऑप्शन आसता तेंच्या भुरग्यांक कोणायकय की आपलो शेअर जो आपल्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीन आसा तो ते रिलिंक्विश करूं शकतात. समजा चले आसात, ते लग्न जाल्यात, तर तो चलो आनी ताची घरकान्न सब रजिस्टर ऑफिसान वचून आपलो शेअर आपल्या आवय बापायच्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टींतलो रिलिंक्विश करूं शकतात. तशेंच समजा कोणाची माय माव म्हणजे फादर इन लॉ आनी मदर इन लॉ एक्सपायर जाल्यात, त्यांचो शेअर जो जावयांक येयल्लो आसता म्हणजे तेंच्या सन इन लॉक येयल्लो आसता तो आनी ते एक्सपायर जाल्ल्या माय मावाची धूव म्हणजे ताची बायल ते वचून सब रजिस्टर ऑफिसान आपलो शेअर रिलिंक्विश करूं शकतात. पण रिलिंक्विशमेंट जेन्ना करता तेन्ना एक गजाल लक्षात घेवंक जाय. समजा 3-4 भाव आसात आनी एकट्या भावाक आपलो हक्क सोडूंक जाय, आपलो रायट रिलिंक्विश करूंक जाय, तर तो लग्न जाला जाल्यार आपल्या मिसेसीक घेवन सब रजिस्टरान वचून डीड ऑफ रिलिंक्विशमेंट सायन करूं शकता. पण तेंचो शेअर तो सांगूं शकना की अमको भाव आपलो लाडको, अमको भाव आपल्याक आवडना, ते लाडको भाव आहा तेकाच दी. तशेंच जेन्ना चली लग्न जाता आनी तिजो आवय बापूय एक्सपायर जाता तेन्ना ती चली आनी तिचो घोव वचून सब रजिस्टरान डीड ऑफ रिलिंक्विशमेंट करूं शकता. पण तांकांय ऑप्शन आसना, ती सांगूं शकना की म्हजो हो भाव तेकाच प्रॉपर्टी येवंक जाय किंवा आमी कोणाक येवंक फावना. ना, एकदां तुमचो शेअर तुमी रिलिंक्विश केलो की कायदो थंय एक्टीव जाता आनी कायद्यान बाकीचे तुमचे जे भाव आसात, भयणी आसात वा मेवणे आसात, मेवणी आसात, तांकां तो शेअर कायद्या प्रमाणे इक्वली डिवायड जाता. 26 वर्साच्या म्हज्या प्रॅक्टिसीन म्हज्या ऑफिसांतल्यान खूब अशे सेल डीड जाले, डीड ऑफ एक्सचेंज जाले, पण रिलिंक्विशमेंट डीड चडशे जाले ना. कित्याक जो शेअर आमकां आयतो मेळटा आपल्या आवय बापाय फाटल्यान तेंच्या प्रॉपर्टीन म्हणजे आमच्या एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीन, वा आमी लग्न जातकच आमच्या फादर इन लॉ म्हणजे माव माय कडल्यान जो तेंच्या प्रॉपर्टीन आमकां शेअर आसता तो सहजा कोण सोडूंक रेडीच जायना. कितलोय शेअर आसूं प्रत्येकाक कितें जर मेळटा तें नाका जायना. म्हणूनच म्हाका आज याद आयली एक रिलिंक्विशमेंट डीड जो म्हाज्या ऑफिसांतल्यान आमी एक्झिक्यूट करून घेतिल्लो. एक दीस एक कपल म्हणजे घोव बायलां म्हज्या ऑफिसान आयली. तेंच्या वांगडा ल्हानसो तांचो भुरगो आसलो, 5-1 वर्साचो आसतलो. ती आयली आनी तिजो मिस्टर म्हणजे घोव म्हाका म्हणूंक लागलो, दोतोर तुवें म्हज्या मिसेसीचेर केस घातल्या आनी म्हजेर म्हणून आपूण हांगा आयल्या. हांव तांकां वळखलो ना आनी तांकां विचारलें तुमचेर केस घातल्या म्हणजे म्हाका तरी याद जायना, हांवें तुमकां केन्ना पळोवंक ना. ते म्हणूंक लागले दोतोर हे पळय आमकां कोर्टानसून ही नोटीस आयल्या. आनी तांणी म्हाका कडेन ती नोटीस दिली तेन्ना म्हाका लक्षांत आयलें की एक इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग म्हणजे तांचो जी ती बायल मनीस आसली तिजो बापूय 1 वर्सा आदी एक्सपायर जाल्लो आनी 3 म्हयने फाटीं तिची आवय एक्सपायर जाल्ली. तेन्ना एक भाव तेजो आशिल्लो व्हडलो, तेणे इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग घालपाक म्हाका सांगिल्लें. आनी तेणें हें सांगलेलें की आपली जी भयण आसा एकटीच ती लग्न जाल्या, तिका कितें शेअर जो आसा तो तिजो तिका दी, आपल्याक कितें उरता तो आपल्याक दी. हांवें म्हटलें ताका हे पळय ही इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग हेका तूं केस म्हणूं शकना. आनी दादल्या मनशाक हांवें सांगलें तुज्या माय मावाची जी प्रॉपर्टी आसा म्हणजे तुज्या मिसेसीच्या आवय बापायची जी प्रॉपर्टी आसा तिजी शेअर डिटर्मीन करून तिका आनी तिजो एकूच भाव आसा ताका वांटणी करपा खातीर त्या प्रॉपर्टीची ही प्रोसिडींग आसता. तर तो म्हाका म्हणपाक लागलो दोतोर आपूण एडवोकेटांक कोणाक वळखना, तूं न्यूजपेपरार बरयता ते तुजे लेख बी आपूण वाचता आनी आपल्या चल्याच्या स्कुलान एकदां तूं चीफ गेस्ट येयल्लो म्हणून आपूण तुका वळखता, आपल्याक जाय ही केस तुवेंच घेवप
हांव म्हटलें तितून कांय हरकत ना. इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग तुमी एकच एडवोकेट करूं शकतात, प्रोवायडेड सगळे जे लिगल हेर्स आसात त्यांनी एकसारान एक डिसिजन घेवचें पडटा की अमूक अमूक तरेन आमी प्रॉपर्टी डिवायड करता. तर एकूच एडवोकेट तुमकां उपकारता, आनीक 2-3 करची गरज ना. जर तुमी रेडी आसात सगळे तर दुसऱ्या एडवोकेटाची गरज पडना. हांवें म्हटलें तुमी रेडी आसा बऱ्या भशेन हे तुमचे शेअर सेटल करपाक, तुमचे शेअर आसा ते डिवायड करपाक. तो छप्प करून म्हणूं लागलो ना आमी रेडी ना. हांवें म्हटलें रेडी ना जाल्यार तुमी दुसरो एडवोकेट करचो पडटलो, कित्याक ही प्रोसिडींग सुरू जातली ती वर्साच्या घडयेक चलतली. दोतोर म्हणूं लागलो आयक आमी सेटल बी करपाक रेडी ना, पण आमकां शेअरच नाका. आमकां एक प्रोसिजर सांग, हांव आनी बायल तो शेअर सोडूं शकता. तुका सांगता म्हणूं लागलो दोतोर, आमी दोगांय लव करून मॅरेज जाली. म्हजो जो फादर इन लॉ आसा, म्हजो मांव आसा, ताका पसंत नाशिल्लें, पण म्हाका आनी एका आमी एकमेकांक आवडटालीं. दोगांयकूय आमचे लव जालें आनी आमी मॅरेज केली. पण आपल्याक अशें जाय की देवाच्या तें म्हजी बायल जी आसा ती मायक्रोबायोलॉजी जाल्या, ती एका फार्मास्युटिकल कंपनीन कामाक आसता. आपूण इंजिनियर, आपुणूय बरें काम करता जोडटा. आमकां आनी आपल्या मांवाचो शेअर नाका. हांवें त्या बायल मनशा कडेन पळयलें आनी तिका विचारलें तुकाय तुज्या बापायचो आनी आवयचो शेअर नाका काय तुजो मिस्टर सांगता म्हणून तूं खंयच्याय दबावान येवन हें सांगता. ती म्हाका म्हणूंक लागली दोतोर ना आपल्याक नाका, पण एक सांगता आपूण इतलीं वर्सां आपल्या आवय बापायच्या रुमानूच रावतालीं. त्या रुमा बद्दल आपल्याक एक सेंटिमेंटल अशें फिलींग आसा. आपूण ल्हानाची व्हड त्याच रुमान जाल्ली म्हणून आपल्याक दिसतालें की तो रूम तरी म्हाका मेळचो. हांव आसा सर, हांव केन्नाय गेली थंय तर म्हाज्या भुरग्यांक थंय रावूंक मेळचें, आपल्याक म्हज्या घोवाक म्हज्या भुरग्याक त्या रुमान रावूंक मेळचें अशें आपल्याक दिसतालें. हांवें तिका सांगलें सेंटिमेंटल हो शब्द कायद्यान ना, पण तुजे सेंटिमेंट्स आपल्या आवय बापाय बद्दल कितले आसा हे कोणूच सांगूं शकना. पण हांव तुका एक सांगता, तुमी जो डिसिजन घेतला तो सेन्सिबल घेतला. कित्याक ती प्रॉपर्टी म्हणटा पळय तें घर एक तुमच्या बापायचें एन्सेस्ट्रल घर आसा. तेज्या कुशीक इल्लोसो कितलो 100 स्क्वेअर मिटर जागो आसा, तेज्या वयर आनी कांय ना. आनी तुमी जर ते घराचे 2 वाटे करूंक वयशात तर कोणाकूच घर ते लाभदायक ठरूंक शकना, बेनिफीट मेळूंक शकना. सगळ्यांकूच एक कन्स्ट्रेन कशी येतली, कोणूच थंय बऱ्या भशेन रावूंक शकचे ना. तो म्हाका म्हणूंक लागलो दोतोर आमी दोगांय सर्वीस करता, आमचे घर आसा, गाडी आसा आनी म्हाज्या मेवण्या कडेन चड कांय ना. तो एका कंपनीन कामाक आसा, ताचो भुरगो आतांच ग्रॅज्युएट जाला म्हणून आपल्याक दिसता ती आमचेर पत्र आसूं पण आमकां तेजो शेअर नाका. हांवें म्हटलें बरें आसा, हांव तेज्या भावा कडेन पयलीं उलयतां आनी ताका हें सांगता. जेन्ना तो भाव जेच्या वरवीं आमी इन्व्हेंटरी घातलेली तो काबेसी कादाल म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटर प्रॉपर्टीचो म्हणून कोर्टान डिक्लेअर केल्लें, ताका आफयलो आनी ताका हांवें सांगलें की तुजी भयण येयल्ली ती अशें अशें म्हणटा आपल्याक ते रूम जो आसा जितून आपूण आनी आवय बापूय रावताली तितून सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आसा. तो म्हणूंक लागलो दोतोर आपल्याकूय खबर आसा ती आवय बापायक खूब बरें करताली, ती सीक पडल्यार सुद्दां तेणी तेची खूब कुयदाद घेतल्या, तो रूम तिकाच दी. हांव म्हटलें पळय तुज्या भयणीचो जो घोव आसा तेणें म्हाका सांगलां की आमकां हितून कितेंच नाका, कित्याक तेंचें सगळें बरें चल्लां, तांकां जाय तूं आनी तुजी फॅमिली त्या घरान बऱ्या भशेन रावली. तो म्हणूंक लागलो देव बरें करूं म्हूण तांकां सांग. आमी डीड ऑफ रिलिंक्विशमेंट एक्झिक्यूट करून घेतलो आनी प्रॉपर्टी मागीर इन्व्हेंटरी प्रोसिडिंगाक त्या भावाच्या नांवार आयली. मागीर कांय दिसांनी तो म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें दोतोर आपल्या भयणीक जाय आसलें की तो बापायचो रूम तिच्या नांवार जाल्लो, आमी तो रूम तसोच दवरतले. थंय तिजे आपल्या आवय बापाय वांगडा फोटो आसा, तिका खरेंच एक सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आसा आपल्या आवय बद्दल. आमी तो रूम तसोच दवरतले. ती जेन्ना तिजो मिस्टर ती आनी चलो तेंचो येतलो तेन्ना त्याच रुमान ती रावतली. हांव एक वकील आसत कायद्याची
थोडी नॉलेज म्हाका आसत, पण आज एक ऑर्डिनरी मॅन विथ रिजनेबल प्रुडन्स म्हणून हांव तुमकां सांगता, फॅमिली मॅटर्स जेन्ना जेन्ना फॅमिली बद्दल डिसिजन घेवपाचें आसता तेन्ना कायदो पळोवनाका, एडवोकेटाचें आयकुनाका, तुमच्या तकलेंतल्यान न्ही तर काळजांतल्यान डिसिजन घेयात, हांगासून डिसिजन घेयात आनी जें काळजांतल्यान तुमी डिसिजन घेतलें तें ऑलवेज बरोबर म्हणजे रायट आसतलें.